मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां दवरतां. मारी क्युरी हिचो जल्म पोलंड देशांत जालो, पूण जेन्ना ती जल्माली त्या वेळा पोलंड देश स्वतंत्र नासलो, तो रशियाचो एक भाग आसलो. आनी त्या वेळार पोलंडांत स्त्रियांक व्हडलें शिकप नासलें, पूण तिका शिकपाक मन आसलें. देखून ती आपल्या मुळाव्यांनी शिकप जातच पारिसाक आयली, फ्रांसाक आयली. फ्रांसाच्या पारिसान सोर्बोन युनिवर्सिटींत ती अभ्यास करूंक लागली. आनी पियर क्युरी कडेन ती लग्न जाली आनी दोगांय मेळून सोद वावर करतालीं. मारी क्युरीक 2 फावटी नोबेल प्रायज मेळ्ळा. पयले फावटी तिका आनी तिच्या घरकाराक रेडिएशना हाचेर सोद वावर केल्ल्या खातीर फिजिक्सांत नोबेल प्रायज मेळ्ळें. आनी मागीर कांय वर्सां उपरांत 1911 वर्सा तिका आनी तिच्या घरकाराक कॅमिस्ट्रींत तांणी सोदून काडलें, पोलेनियम आनी रेडियम सोदून काडलें. हाच्या खातीर तांकां नोबेल प्रायज मेळ्ळें. मारी क्युरी नोबेल प्रायज मेळोवपी विज्ञानी मदें पयली 2 फावटी तिका मेळ्ळा. आनी अशें कशें जालें, परत्यान हीं दोगां घाम काडपी मनशां, एकदम कांय व्हडले पयशे नासले. चडशे जे कितें पयशे तांकां मेळटाले न्ही ते सगळे लॅबॉरेटरी खातीर आनी लॅबॉरेटरी खातीर कितें वस्तू लागतात ताचे खातीर ती खर्च करतालीं. केन्ना केन्ना खंय तांकां सारकें जेवंक सुद्दां नासलें. आनी जेन्ना कोण तांची सोयरीं वा इश्टिणी तांगेर आयल्या वेळार तांच्या इश्टांक अजाप दिसतालें, कित्याक मारी क्युरी भितर कुजनांत रांदताली आनी पियर क्युरी घर बीर साफ करतालो. हेजे व्हडली विज्ञानी, पूण काम करूंक तांकां कसली लज ना आनी एकदम सादें जिवीत एकदम तांचें. पूण सोद वावराच्या मळार मात्र तीं खूब हुशार दोगांय. आनी मारी क्युरीन पळया, अडचणी आसात आपल्या देशांत म्हणून कांय निर्शेणी आपणायली ना. पोलंडांत हावन ती फ्रांसाक आयली, थंय ती शिकली, थंय तिणें अभ्यास केलो. आपल्या घामांनी जे कितें पयशे जोडले ते सगळे सोद वावरा खातीर तिणें घाले आनी नांव जोडलें. मारी क्युरी खास करून आमच्या चलयांक एक देख. कित्याक आतां आमच्या देशांत हें चिंतप उणें जालां, तरी आमच्या थोड्या गांवांनी आसा, ल्हान गांवांनी आसा, चेडवांक कित्याक शिकप दिवंक जाय, फाल्यां काजार जावन वतली न्ही, लग्न जातली न्ही, म्हणटच चेड्यांक चल्यांक शिकप आनी हांकां आसूं नाका. ना, चलो जावं चली जावं, चेडो जावं चेडूं जावं, शिकप चड गरजेचें. आनी तांकां खंयच्या मळांत चड मन आसा त्या मळांत आमी तांकां तें शिकप दिवंक सोडूंक जाय. आमी फोर्स करपाचो न्ही तांचेर, बळ घाल तूं हें शीक आनी तें शीक, कांय ताचो व्हडलो फायदो जायना. तांकां कितें जाय तें आमी व्हडांनी चड करून आवय बापायन सोदून काडूंक जाय. आनी एक फावटी आमी सोदून काडटच तांकां म्हणपाचें, बरें तुजो निर्धार, तुवें निर्धार घेतला, बरें हांव तुका सहकार दितां, करतां, पूण शिकची जबाबदारी तुजी. अशें कितें करूंक जाय. मारी क्युरीक तसलें कितेंच मेळ्ळें ना आपल्या जिवितांत, पूण स्वताच्या घामान ती जिवितांत वयर सरली आनी नांव जोडलें. म्हणटच आमी जिवितांत फुडें वचुया आनी खास करून ज्यो चलयो आसात आनी ज्यो दुर्बळ्या घराण्यांत जल्मतात तांकां आमी वयर काडुया.
जेन्ना दुबळ्या भुरग्यांक आदार करतना जर चलोय हुशार आसा आनी चली जर हुशार आसा एका घरांत आनी पयशे थोडे आसा जाल्यार हांव पयलें विचून काडटा ते चलयेक आनी तिका आदार करता आनी मागीर दुडू मेळ्ळे जाल्यार त्या चल्याक आदार करता. कित्याक चलयेक तर एक चलयेक आमी शिकप दिलें ती फुडें आवय जातली आनी एक शिकलेली आवय आपलें कुटुंब वयर काडटलीच. कित्याक खंयची आवय अशी म्हणची ना म्हज्या भुरग्यांनी शिकचें नाका. शिकलेली आवय आपल्या भुरग्यांक वयर काडतात. शिकनासल्यो आवय भुरग्यांक वयर काडतात पूण शिकलेली आवय आपल्या कुटुंबाक शिक्षीत करता अशें म्हाका प्रामाणीकपणान दिसता. म्हणटच आमी शिकुया आनी चड करून चलयांक शिकपाक आदार करुया, तांकां फुडें व्हरुया. असली मनशां आमी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.